निवेदन हांगा सभाघरांत करपाक सोदतां. सगळ्यांक एक कळयतां, काल एक इन्सिडंट घडलो. काल ह्या सभाघराचे आदले आमदार आदले मंत्री प्रकाश वेळीप हांणी म्हजेर बिनबुड्याचे आरोप केले आनी सभाघरांत आनी हांगा आतां सभागृह चालू आसा. अशें आसतना म्हणजे एक विशेष अधिकार आनी एज ए सभापती म्हणून हांव होल्ड करता आसतना म्हणजे ताणें केल्लो अपमान आसा. त्यामुळे तुमकां कळीत करता की ताका हांगा आफोवन आसना ताका जाब विचारतलो तांकां. दुसरें अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे जे प्रसार माध्यमाक खंयचीच गजाल प्रसारीत करपा खातीर बंधन ना, पण तरी सुद्दां अश्यो कांय गजाली घडटा त्यो तांणी चॅक करपाची गरज आसता. आनी आज विशेश करून अधिवेशन चालू आसतना विशेष अधिकार आनी त्याच बरोबर सभागृहाचो अपमान जावचो न्ही हे इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आनी प्रेस म्हणजे प्रिंट मिडिया हांणी जबाबदारी घेवपाची गरज आसा. आनी ते तशी जर तांणी वागले आसत तर जायत ख्यास्त जावंक शकता. हे निवेदन हांव तुमकां सगळ्यांक करतां.